नव्या राजभवनाच्या इमारतीची बुन्याद घालूंक राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद गोंयांत. राष्ट्रपती, राज्यपाल, मुख्यमंत्र्याच्या हजेरेत दरबार हॉलांत बुन्यादीचो म्हूर्त सुवाळो. फुडल्या 1.5 वर्सां खातीर 10 लाख नोकर भरतीचो मोदी सरकाराचो संकल्प. प्रधानमंत्र्यान घेतलो म्हत्वाच्या खात्यांचो मनीसबळाचो रिव्ह्यू. मिशन मोडात नोकर भरती. नॅशनल हेराल्ड मनी लॉन्ड्रिंगात गांधीचे चौकशेचो दुसरो दीस. ईडीन दुसऱ्या दिसाय राहुलाक आपोवन उजरायलो. सुत्रां सांगतात जापो सारक्यो दिवंक ना. आदोगादांची पोपटपंची. आर्टिकल 25 प्रोपोगेट शब्द काडून मुख्यमंत्री सावंतान केंद्राक थाराव धाडचो. अडचणींचो गैरफायदो घेवन धर्मांतरा आड कायदो जाय. सीबीआयचो आदलो संचालक हिंदू अधिवेशनात. गोंयांत कोरोनाचे 63 केसींनी परत शेंकडो. फाटल्या 24 वरांत 104 नवे दुयेंती. एक्टिव्ह केसी तेंकल्यो 550. सोमाराक कितल्या म्हयन्यांनी सोंपलो एक दुयेंती. तरणाट्यांक सेना दळांनी भरतीक अग्निपथ स्कीम. 21 वर्सां पिराये मेरेनच्या अग्निवीरांची 4 वर्सां खातीर नेमणूक. 4 वर्सांनी कायम भरतीचो पर्याय. आकर्शक पॅकेज. सेवानिधी पॅकेज. आनी सप्टेंबर 2019 तुयां चिऱ्या खणीत 4 भुरगीं बुडून मरपाच्या प्रकरणात डॉन बॉस्को हायस्कुलाचे आरोपी प्रिन्सिपल आनी 2 शिक्षक निर्दोश. बाल न्यायालयाचो निवाडो. वडा पुनव जाली. सिजनल फळ फळावळीन वडाची पुजा. सवाशिणीचे घरकाराक आयुष आरोग्याचे मागणे. घरकारा खातीर वडाक प्रदक्षिणा. गोंयचे वट सावित्रींची वडा पुनव.